सिद्धकट्टे फिरगजी जावन आयल्यात आतां ताच्या हातीक ह्या फिरगजीची जबाबदारी दिवंक बेसपाचो प्रतिनिधी माननीक बाप विशाल मोनीस आजार आसा। आमचो विकार नव्या विकाराक तोड दिता आनी म्हणटा ह्या पदाव फिरगजेंत क्रिस्ताचे मण्यार कोणसलोको येसुचो वडील बिस्पान तुका नेमला। येदोळ पर्यंत ही सेवा देवाच्या दयेन आनी वडिलाच्या हुकमेकार हांवें सगळ केली। आज जावन हे सेवेस्तान तुज्या हाताक दिवंक हांव संतोश पावता। ह्या जागी मण्यारपणाचो वर्त कशें आसचें हें सॉल हांव तुका दिता। आदामचो विकार म्हणजे आपलो विकार नव्या विकाराक पवित्र पुस्तक दिता आनी म्हणटा देवाचे उतर आटापचे हे पवित्र पुस्तक हांव तुज्या हाती दिता। भावटतान आनी भरवशान हे तूं स्वीकार कर आनी मुक्त्या मोगान हे देवाचे उतर बरगतच्या सेवेन तुजी जिणी करसी। सुकाळी आनी आकाळी देवाचो शब्द प्रकट कर। ह्या देवाच्या उतरान ह्या फिरगजेच्या भावट्यांक तूं पोस। तांचे आत्मीक सेवा करचें तुज्या जिणयेन तुका धादोसपण जावं दी। कस्ता अणवारामध्ये वा विरोधपणामध्ये देवाचे उतर तुजें धैर्य आनी सामर्थ्य जावं दी। आता सगळ्यांनी उबे रावचें। सर्वेश्वर तुमचे सगळे आसो। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता। देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रकट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला। बंदेंत आसल्ल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट,
दंड सतल्या सवकासाय पासून आणि सर्वेश्वरान दया माया दाखोवचे वरस पासार म्हणून ताणे म्हाका धाडला. देवाचे उतर तुझी दिरासान आणि तुझो विश्वास पसरून तुझी बवडताची उसारणी आता सुरू कर. हांव मानदी बाब डेनियल डिसोजा बवडताची सदां आटापच्या स्तोत्रांत आसा ती सर सदां आणि हर एक सत ते बवडतान सत म्हणटा आणि आतां हांव ती उसारता. एकाच देवाक सत म्हणटा. सर पदवेदार बाप तो सर्गा आणि पृथ्वीचो दिसत्या आणि ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचना आणि एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो सर काळांनी बापा जावन जल्माला. देवा जावन देव उजवाडा जावन उजवाड खऱ्या देवा जावन उपजाल्लो खरो देव. तो देवा जावन जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासून आनी आमचे सोडणे पासून सर्गाक जावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अहंकार मुरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासून पोंट पिला ताका कुसाल मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून वैभवान तो परत्यान येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा. स्वामी आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता जावन नीट जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय सांसरको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रावादे वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले सभेक सत म्हणटा. पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्ताच्या जिविताक विश्वासून रावता. हे प्रतिमेमयेक समर्पिल्ल्या मी आपलो पिर्गेजेच्या सेवेस्थानाची जबाबदारी घेवचो हांव मानदी बाब डेनियल डिसोजा म्हज्या उतरांनी तशें कार्यानी सदांच पवित्र सभे संगी एकदार सांबाळटलो. नियमा प्रमाणे सार्वत्रिक आनी थळावे पवित्र सभे दिवची सेवा दितना हांवें पाळीचे ह्यो जबाबदाऱ्यो हांव जतनायेन आनी विश्वासपणी पाळटलो. पवित्र सभेच्या नांवान म्हाका दिल्या ती जबाबदारी चलयतना हांव भावार्थाची सदां पुर्तेपणी मानतलो. ती हांव विश्वासपणी हाताळटलो आनी विबारून सांगतलो आनी तांचे विरोध आसची खंयची शिकोवन हांव चुकयतलो. पवित्र सभेची जराळ शिस्त हांव पाळटलो आनी पवित्र सभेची सगळीं कानुनां चड करून पवित्र सभेच्या कानुनाच्या पुस्तकांत आटापल्यान ती हांव पाळटलो. भावार्थाचे अधिकृत दोतोर आनी शिकोवपी कशे वीज परगडटात ते वा पवित्र सभेचे आडळते पळयतात आसून ते कितें स्थापतात ते हांव क्रिस्ती कालपणान पाळटलो. पवित्र सभेच्या नांवान आनी तिचे उमेद चलयिल्लो अपोस्तलीक वावर पवित्र सभे संगी एकतरान चलोवन व्हेल्लो जायशें दिसच्या विस्पाची हांव विश्वासीपणी आदार दितलो. देखून देव आनी हांवें जाचेर हात दवरला तो देवाचो पवित्र वांजेल म्हाका आदार जावं. 2020 आनी 6व्या वर्साच्या मे म्हयन्याच्या 25 तारखेर देवान आशिची पुस्तकां 9व्या विकाराक दिता. ह्या वेळार विस्पसो प्रतिनिधी म्हणटा.
ते प्रतिमा माहीत समर्पिल्या आणि या पदा फिरगजींतल्या बावटची नावांची ही पुस्तकां तुझे हाती आता दिल्या. त्या फिरगजींतल्या सर्व धर्माच्या लोकांनी तुका आता जबाबदारी आसा. प्रत्येक तरान तुझी जबाबदारी आणि सेवा या फिरगजीच्या कातोलिकांतल्या विशय आसतली. तुझे मिनतीन फिरगजीन कातोलिकांचो संख्या वाडवली, संख्या माननी ताचे प्रासड या लोकांची उर्बा बावट चड आणि चड प्रगती आणि बळाबरीत सावली. फिरगज गवळी परिषदचो उपाध्यक्ष फिरगजेच्या स्वतःची आणि एवे देवाच्या लेखाची पुस्तकां नव्या विगाराक दिता. या वेळार बिस्पसो प्रतिनिधी म्हणटा ते फिरगजीच्या स्वतःची आणि एवे देवाची पहिली जबाबदारी विगाराची. फिरगजीच्या लेखाची पुस्तकां फिरगज गवळी परिषदेच्या उपाध्यक्षान नव्या विगाराच्या हातान दिल्यान. फिरगजकारांच्या सहकारान आणि आदारान ही फिरगज प्रगती जोडली. बिस्पसो प्रतिनिधी नव्या विगाराचे हाती पवित्र सक्रामेंताच्या पेटयेचे सावयो दिवचे वेळी अशें म्हणटा हे प्रतिमा माहीत समर्पिल्या आणि या पदावर फिरगजींत आसच्या पवित्र सक्रामेंताच्या पेटेचे सावयो हांव तुका आतां दिता. पवित्र सक्रामेंताची भोवती जतन घेवचे मागणी सर बावटत्यान त्या सक्रामेंतान बसची आणि वागोवची जबाबदारी सदांच सांबाळून धर. क्रिस्त संवसाराचो उजवाड हो उजवाड हे फिरगजेंत आणि सगळ्यांनी इतल्यांनी पासारचें काम आपणे हाती घेतला म्हणून दाखोवच्याक नवे विकार आता आपली वाद चडयता. फिरगजीच्या गोडीक वावरांत फिरगजीच्या लोकांकी वांटो आणि जबाबदारी आसा देखून लोकांचे प्रतिनिधी कशे आसच्या फिरगज गवळी परिषदेच्या सगळ्यांच्योय वाती तो जळयता. सर्वांच्या वातींचो उजवाड एकामेकाक पाशार जाताना तांचो प्रकाश वाडून येता. अशें हे फिरगजेन ह्या विगारान आराम करचें गवळी काम सर्वांच्या सहकारान वाडोवली आणि बळाबरीत सावली. एक बोरो गवळी कसो
येसूस आमच्या फातिमा मायेच्या फिरगलची वेगार जावन सेवेस्थानार बसूंची रीत सगळी सांगून स्वागत कार्यांत हजर आसात। आता जमलेल्या समेस्तांक पिढीच्या सगळ्यांक मोगाच्या उतरांनी स्वागत करच्याक फुडें आपयता गौडी परिशद उपाध्यक्ष मानेस्त लुईस मोंतेरो। सोमेशांगे बोलो सांग समजता जननी जन्मभूमी स्वर्गदेवी बेरियेसी म्हळ्यार माय आणि माय गांव सर्वांच्याकी श्रेष्ठ म्हणून एक उल्लेख संस्कृतांत आमकां आयकूंक मेळटा। केरळा आता केरळ जाला दैवतिंदे सोंता नाड म्हणजे देवरा नाडू म्हणून नांवाडीक जाल्ले राज्य केरळ। या राज्यांत आसात 14 जिल्हे, तातूंत एक जावन आसा कासरगोड जिल्हे। 6 जिल्ह्यांपैकी कासरगोड एक विशेष जिल्हे। या जिल्ह्याक 7 भाषा संगम भूमी म्हणून आपयतात, कित्याक म्हळ्यार हांगासर 7 भाशेचो लोक वस्ती करून आसा। तुळू, कोंकणी, मराठी, कन्नडा, मल्याळा, उर्दू आणि हिंदी। या कासरगोड जिल्ह्याच्या 4 तालुक्यांपैकी एक जावन आसा मंजेश्वर तालुका। तुम्ही ऐकून बरो नाडोजा कैयाराची येणारे राष्ट्रकवी गोविंद पै ल्हान व्हड जाल्ले गांव मंजेश्वर तालुका। या मंजेश्वर तालुक्याचेर आसा 7 पंचायत, तातूंत एक जावन आसा मिंजा पंचायत। कासरगोडांत कन्नड उलोवच्या लोकांच्या हक्का खातीर झुजलो कळ्ळिगे महाबला भंडारी जल्मलो गांव मिंजा। या मिंजा पंचायतात आसा फातिमा मायेक समर्पिल्ली बिरगज मिया पदावली। या बिरगजेंत आसात 10 वाडे। त्या 10 वाड्यांत वस्ती करून आसात 200 बिरगज कुटुंबां। सांपात्रिसाक समर्पण दिल्ली बिरगज सिद्धा कटे ते लगभग 2 घंट्याची भोंवडी करून बिरगज लोक आपल्या मोगाळ विकारा सांगाता हांगासर आयल्या। म्हाका फक्त 2 कारणांक लागून एक विकार बापाक तुमचेर आशिल्लो मोग, अभिमान आणि गौरवान तांकां सांगात दिवन हांगासर आयल्या। दुसरे कर्नाटकाचे लागशिल्लो गांव एक राज्य केरळा। केरळ गांव पळोवच्या खातीर तुम्ही हांगासर आयल्यात म्हणून चिंता। त्या देखून आमची पत्रोनो आवय फातिमा मायेच्या बिरगजेक तशेंच आमच्या मायगांव केरळाक पांय तर दिला। सिद्धकट्याच्या सर्व लोकांक खालत्या कालसान स्वागत करता। आता हांव म्हाका दिल्ल्या जबाबदारी कडेन संपर्क। नव्या विकार बापाक वेदिस्थानाची जबाबदारी दिवच्या पसत गवळी बापाचो माणयारी वा प्रतिनिधी जावन हांगासर येवन नव्या विकाराक हुद्दो तशेंच संबंध जाल्ली दस्तावेज हस्तांतर करची विधी विधान सोडून गेल्ले आसात। कैयार क्रिस्त राय बिरगेजचो विकार मनादीक बाबू विशाल मनीस तांकां ह्या वेदिकार्याक बिरगज विकार तशेंच बिरगज कुटुंबा नांवान गौरवाचो स्वागत मागता। आमच्या मदें आसात मिया पदव बिरगेजेक नव्यान आयिल्लो विकार मनादीक बापू डॅनियल डिसोजा। फाटल्या 100 वर्सां आदीं आमच्याच कासरगोड वाड्याच्या कोल्लाकाना बिरगेजेक तांणी सेवा दिला। हांवें पळयल्या प्रमाणे एक बरो पत्र्याक आनी परिसर प्रेमी आनी बरो कृषी तज्ञ। हांव साव भुशेन पावलो सभेचो वाडो अध्यक्ष जावन आसल्या वेळार त्या बिरगेजेक भेट दिल्ल्या वेळार त्या इगर्जीच्या भोवतणी केळ्याची बेलबे माड मडी रंगयेची कृषी करून परिसर पंच रंगान सोपयिल्ले दृश्य आतांय म्हज्या दोळ्या मुखार दिसून येता। मुळावी क्रिस्तांव समुदाय देश वाड्या फेस्ताक चडीत आसक्त घेवन
कुटुंबामध्ये बांद गट करच्यांक तांचो मोठो वाव आसा. सिद्ध कट्टे भुरगे तांणी केल्ली कामां वाव आनी सेवे विशीं विगार बापाक समर्पिल्ल्या मानपत्रांत किर्गिजकारांनी उल्लेख केल्ले हांवें आयकलां. वरत्या संतोशान आनी मोगान विगार बापाक ह्या वेदिकार्याक विगार बापाच्या आनी तशेंच किर्गिज कुटुंबाच्या नांवान स्वागत करता. वेदीर आसात सेरे पत्र्याक बाप एलियास डिसोजा. पालडका भुरगेजे जावन सिद्ध कट्टे भुरगेजेक नवो विकार जावन आयिल्ले. आज तांच्या मुखेलपणान सिद्ध कट्टेच्या पिर्गस वकसा जाता बाप डेनियल डिसोजा हांगासर पावूंक आयल्यात. तांकांय पिर्गसकारांच्या आनी पिर्गस विकार बापाच्या नांवान बरो स्वागत करता. वेदीर आसात आमच्या पिर्गेजचो विगार बाप एडविन विन्सेंट कोरेया. फाटल्या 5 वर्सांनी हांगासर तांणी केल्ली कामां दिल्ली सेवा ह्या पिर्गेजीच्या भोंवतणी एक दिश्ट गेल्यार तुमकां समजता. बल्लवरे बेल्लदारांची म्हणल्यार गोडाचे रूच गोड साकल्यांक मात्र कळीत आसा. तशेंच एडविन बापाचो सहवास केल्ल्यांक मात्र कळीत जाता तांचो व्यक्तित्व कसलो म्हणून. तांच्या मातूर तळ्याक आनी काळजाक आसा सत्रांक लागीं हाडचे एक मॅग्नेटीक सकत. फाल्यांच्या दिसा हांगा जावन गवळी बापाच्या घरा प्रोक्युरेटर जावन नवो जबाबदारी घेवंक तांणी वेतात. तांकांय ह्या वेदिकार्याक जमलेल्या सर्व पिर्गज लोकांच्या नांवान मानाचो स्वागत करता. वेदीर आसात आनी एक सैरो मानेस्त सुनील सिक्वेरा उपाध्यक्ष पात्रिनाचो पिर्गज सिद्ध कट्टे. सिद्ध कट्टे पिर्गेज लोकांचो प्रतिनिधी जावन विगार बापाच्या वावरांत सांगात घेवन आज विगार बापाक हांगासर पावोवन आपोवन हाडच्या कार्याचो मुखेलपण घेवन जबाबदारी बऱ्या रितीन सोडून गेल्या तुमकांय ह्या वेदिकार्याक सर्वांच्या नांवान बोगसो स्वागत करता. बाप एडविन पिर्गेजीची मोठी वळख तुमच्या मुखार दवरतात. फुडें आपयता पालक तुमी हांगासर मुखार येवचें. मोठी वळख आमच्या सिद्ध कट्टे पिर्गजकारांक आनी आमच्या नव्या प्राध्यापक येवचें. Buonasera, sono Patriarca. Ok, आयच्या दिसा हांगासर ह्या महोत्सवीत संभ्रमात मनालीक बाप डेनियल डिसोजा हांकां आमच्या मियापदा पिर्गेजेक स्वागत करच्याक हजर आशिल्ल्या समेस्त म्हज्या मोगाचे न्हू कधी जावन आयच्या दिसा गवळी बापांचे प्रतिनिधी जावन आमच्या सगळ्यांच्या मनालीक बाप विशाल मनीस सिद्ध कट्टे पिर्गेचे नवे विकार मनालीक बाप एलियास डिसोजा ह्या पिर्गेजेचे नवे विकार मनालीक बाप डेनियल डिसोजा आमच्या पिर्गज गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष मनीस लुईस मोंतेरो कार्यदर्शी सिल्विया संतानास तशेंच सिद्ध कट्टे पिर्गेजेच्या गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष मनीस सिरिल आनी हांगासर हजर आसच्या सर्व धार्मीक भयणीनो हांगासर आसच्या सिद्ध कट्टे पिर्गज घराणो तशेंच मियापदा पिर्गज घराणो तुमकां समेस्तांक बरी सांज हांव मागता. आमच्या पिर्गेजेचे मोठव्यान वळख करदेवक हांव संतोश पावता. 1965 वर्सां पयलें मियापदा पिर्गज ते वर्काडे पिर्गजेचो एक वांटो जावन आसलो. तुमी आतां येता आसतना वर्काडे पिर्गज उतर लायतात न्ही त्या पिर्गजेचो वांटो जावन आसले
आणि 1965 इसवेंत हांगासर एक कॉपेल जावन स्थापीत जाले आणि ताचे उपरांत 1983 इसवेंत ही विर्गज एक अधिकृत जावन इंडिपेंडेंट पॅरिश जावन हांगासर स्थापीत जाली. त्या वेळा 2 वाडे मात्र हांगासर आसले, वर्काडीचे 2 वाडे, खोलचापू आणि पिलिकुणेल. आज या विर्गजेंत 206 कुटुंबां आसात, 10 वाडे आसात. सुमार 8 किलोमीटर विस्तीर्णाचेर ही विर्गज विस्तारून आसा. 10 वाड्यांत 8 वाडे भोव लागीं आसात, सड्ड पयस नात इगर्जे जावन. 2 वाडे मात्र इल्लेशे पयस आसचे. आणि हांगासो लोक जायतो कृशीक जावन आसा. सांगत आस दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर कुलीचें काम करता. पण मी आपदा फिरगजगार उदार काळजाचे फिरगज थंय वत्तो अभिमान आसचे. एक बरो लोक हांगासर आसा आणि ह्या फिरगजे खातीर वर्त्या रितीन सेवा दितात. आणि तांच्या सेवेचे एक हांगासर झळक पळयत आसतना, हे परिसर पळयतना हांगासर कळटा. पयल्या गांवांत सर्ज नात्रे हांगासर लोकांच्या सेवे वरवीं हांगासर जायते मेस्त आसात, कार्पेंटर आसात, इलेक्ट्रिशियन आसात आणि हे सगळे फिरगजे खातीर धर्मांत रितीन सेवा दितात. आणि ह्या फिरगजेंत जायती बरी कामां जावच्याक तांचो मोठो आदार आसा. आणि ह्या वरवीं ह्या फिरगजेंत इतली प्रगती, इतलें बरेपण हांगासर जाल्लें आसा. आमची आतांची येवजणां बरे शिकाक जोडून आसात आणि फिरगजेंत जायत्या रितीन तांची सेवा दिवन आसात. आमच्या इगर्जेक एक इस्कॉल आसा आणि इस्कॉलांत भुरगीं उणी आसात तरी येदोळ पर्यंत फातिमा मायच्या मजतीन इस्कॉल हो बऱ्या रितीन चलून आसा. आमच्या फिरगजेंत सामिशन भावसभा, ICYM, YCS, वेदी सेवकांचो मेळ, श्री संघटन क्रियाळ जावन वांगड दिवन आसात. सकड 10 वाड्यांनी वाड्या जमाती वेवस्थीत रितीन चलून आसात. आणि ह्या जमाती वरवीं फिरगजेंत देवस्तुती हो बऱ्या रितीन जाता. हांगाच्या ह्या इगर्जेची वाठाराची नितळाय ह्या वाड्यांत वाड्याकारांत ते जावन आसा. आणि हांगासर लोक याजकांचो विशेष रितीन मोग करतात. कितेंय गरज आसत जाल्यार एक फोन केल्यार जालें. आमचो लोक लागीं आसा आणि हरेक रितीन गरजेक पावता. देखून मनादीक बाब दानियल सोजानो ह्या फिरगजेंत तुमकां आमी मोगाचो स्वागत मागता. ह्या फिरगजगारा संगता जियेत आसतना वर्तो संतोष दादोसकाय तुमकां जातली. आमच्या फिरगजगाराक मनादीक बाब दानियलाची वळख थोड्या मापान फिरगज उपाध्यक्षान करून दिल्या. मनादीक बाब दानियल आमच्या लागीं आसच्या आंबेंबड फिरगजेचे हांव ल्हान आसतना, म्हळ्यार सेमिनारींत आसतना ते आमच्या मोंदेल फिरगजेंत सहायक जावन आसले. आणि ताणें जायती वर्सां बिधर्मी संवाद कसली आसात आणि तेंचे कश्टांची परिस्थिती ते जाणात. लोकांचे कश्ट कितें, लोकां सांगता वावुरचें कशें, लोकां सांगता मेतेर जावचें कशें, हें सगळें ते जाणात. आणि कोल्लंगाणा ह्या वाराड्यांत कोल्लंगाणा फिरगजेंत विकास जावन बऱ्या रितीन ताणें सेवा केल्या. आणि परत ह्या वाराड्यांत आमच्या ह्या फिरगजेक विकास जावन आयल्यात. आमकां सर्वांक वर्त्या संतोशाचो दादोसकायचो वेळ हो.
देखून मनादीक बाप डेनियल तुमकां आमी सर्व बरें मागता ह्या फिरगेजेंत तुमचे द्वारे आनी अभिवृद्धी जावं दी लोकांचो भावार्थ हो जिवाळ आसा आनी तो जिवाळ सदांच उरूं दी आनी तुमकां सर्व रितीने आदार दिवं दी म्हूण सांगून मागून तुमकां ह्या फिरगेजेक परत मोगाचो स्वागत मागून म्हजी दोन उतरां सोंपयता देव बरें करूं बरो बापय बरो पूत हर एक कुटुंबांत हर एक पात्र ताणें दाखयलो आसा खंडीत जावं ह्या वेळार आमकां जायते दूख भोगता तर एक जबाबदारीचें काम कित्याक सांगल्यार मुखल्या हावदेर तांणी सदांच बिस्पाच्या सालांत वावर करतात सदांच ताका गवडीक भेटप वयले खंडीत जावन तुमच्या मिसावराक आमी बरें मागता फादर आपूर बायेची वळख तुमी हांगासर करलेली आसा आमच्या आदल्या फिरगस विघात बापाक ताजेचो आवाज दिवपाक उलास आमचो नवो विकार म्हणटा आसतना फाटल्या 8 वर्सां फुडें हांव कोल्हांगाना फिरगजेक एक सामान्य बँकार जावन गेलो फिरगजेचें फेस्ताक ह्या बँकार कितें करतात सकाळी व्यक्तीक 7 जावन 30 मिनटांनी इगर्जे पावतात बागेलो दार उक्तेच्या फुडें तो बँकार पावता त्या वेळार पाद्र्याक कितेंय माडामुलात कर नासलो म्हाका कळीत जायना कितें कळीत ना आमकां फिरगेचो विकार म्हूण कळीत ना आमी आपयलें पाद्र्या म्हूण कळीत ना आने रे इदो परपरी येता इने वय तुम्ही बँकार तुम्ही इकडे पाद्यार च्या मिली पेल्याती आमी येवन आयले आमगे कसा बँकाराक ना आमी कांय करना ह्या वेळार सामान्य व्यक्ती जावन म्हाका पाद्र्याक म्हूण कळीत ना भितर गेलो की उन्नून च्या आनी चाकल्योय रस्के म्हूण कळीत ना आडून आयलो आडून येवन आमकां दिवं सांगता आनी हांव भितर रेडी जाता मिसाक हांव रेडी जाता त्या वेळार तांकां गुर्तू फिरगसो विकार म्हूण पळयात एक सामान्य व्यक्ती जावन फिरगजेची आनी लोकांची सेवा करना एक ग्रेस्त मनीस पळयात एक बंद मनीस आमकां आमी आपलो फिरगस घरांक फादर हांव फुडें आपयता तुमी आतां बऱ्याक बरो संदेश आमच्या फिरगस लोकांक दिवच्याक हांगासर वेजिरासच्या इसायपाचो प्रतिनिधी मनादीक बाप विशाल तशेंच ह्या फिरगजेचो विगार असो म्हणटा आदलो विगार मुनाना मनादीक बाप एडविन कुरेया तशेंच सिद्धकट्टे फिरगजेचो नवो विगार मनादीक बाप एलियास तशेंच ह्या फिरगजेचो उपाध्यक्ष लुईस मोंतेरो आनी कार्यदर्शी सिल्विया तशेंच सिद्धकट्टे फिरगजेचो उपाध्यक्ष सुनील सिक्वेरा तशेंच कार्यदर्शी प्रवीण क्रास्ता आनी सिद्धकट्टेंतल्यान आयिल्ल्या धर्मीक भयणीनो लोकांनो तशेंच ह्या फिरगजदारांनो ह्या पदावर फिरगजदारांनो आमकां काल संदेश दिवचो घडा आज तारीख 25 तारीख म्हाका मोगाची आनी एक कारण कितें म्हूण सांगल्यार आज मरी पोबिसरेची माता हे फेस्त आमी आज आचरण करता ह्या 25 तारखेर मी ह्या पदावर फिरगजेची जबाबदारी घेवन तिणें म्हाका खबर केला पडला देखून आज हांगासर हांव पावला आनी वरती जबाबदारी कर्तेपणान हांव स्विकार करता मरी पोबिसरेची माता हेची तुमी वाचप आयकलें जाल्यार जेजू कुसारून काडून आसा आनी थंयसर कुसावणी जुवावणी मोरी आसा आनी सुजेरान जेजूचें कडवळ उक्तें केलें आनी थंय हांव रगत आनी उदक पडलें पोबीस सभा जल्माक आयली कशें आदामाच्या कुशींत हांव इवेक बसलें तशेंच जेजूच्या कुशींत हांव ताची पतीन पोबीस सभेक बसलें आनी ह्या फातिमा मायेच्या ह्या पोबीस मोरी पोबिसेची माता ह्या फेस्ता दिसा
ही जबाबदारी घेऊन तू देवान वापर केला देखून देवा तुला वर्ग आणि होगा सिद्धगड्डेच्या लोकांना हांवें सांगिल्लें हांव इतलो सुरयता तुमी म्हाका पावून घेवचें नाका कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं तेंच्या एक पिकेचे गेला तो हांवें प्रस केल्लो पूण सिद्धगड्डे पिकेचकारांनी म्हाका सुदरूंक ना म्हज्या मोगान तुमी जायतीं जाणां हांगासर म्हाका पावूंक आयल्यात सिस्टरांचो गोडी परिशुद्ध उपाध्ये सुनील सिक्वेरा प्रवीण रास्ता आनी सगळ्या लोकांचो हांव उपकार करता फाटल्या 6 वर्सांनी म्हाका भरपूर सांगात सहकार दिला मोग दिला आनी परत हांगासर तुमी मोगान म्हाका पावूंक आयल्यात काळजांत हांव तुमचो उपकार दवरता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर माग तशेंच हांगासर ह्या मियापोता पिरगजेचो लोक व्हडा संख्यान वतात थंयसर राखून आशिल्लो म्हाका तुमी मोगाचो मानाचो धनाचो स्वागत दिल्यात तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा गेले ते वर्स सिद्धगड्डे पिरगजकारांक शतमानोत्सवाचें वर्स आनी ह्या वर्सा आमी 13 म्हयन्यांनी पिरगजेच्या सकट लोकांनी गोडीपाचे सगळ्यांनी संगता मेळून 13 म्हयन्यां भितर 5.5 करोडाची इगर्ज आमी बांदली देवान प्रत्येक बेसांव आमचेर जाल्लें आनी देव आमच्या संगत आशिल्लो आनी देखून कितें आमी हाती घेतलें तें काम सगळ्या पिरगजकारांच्या सहकारान त्यागान मागण्यान यशस्वी जाला ते तो वावर करतल्या म्हाका ह्या पिरगजेक जाता कशें भुरगीं खेळोन येवन आवयचें तोंड पळयतात आनी आवय पुरो जाल्ल्या भुरग्यांक पिवूंक दिता त्या खावंक दिता कामाक गेल्लो पूत फाटी येतना आवय पुताक नुनी कापी च्या दिता पुताक खुशी जाता तशेंच त्या पिरगजेन वावर केल्याक बरी मायेच्या पांयां तळी म्हाका धाडला खंडीत जावन हांगासर बरी माय म्हाका संतोष समाधान बरी भलायकी फबू करतली म्हणून विश्वास कलांगडा येवच्या पयलें मुणकुरांत वाचुल्लो ते फातिमा माय आसली आनी थंयसर हांवें फातिमा मायची 1 वर्स सेवा केल्या परत हांगासर तिची सेवा करून म्हाका धाडला म्हणून खातीर येता आनी कितें तुज्या तांकी प्रमाणे तुमची सेवा करूंक जाता ही हांव करतलो आनी तुमचो सहकार म्हाका आसतलो म्हणून चिंता तुमकां हांव तुमच्या कुटुंबाचो सांगून लेता सूख जाल्ल्या वेळार बक्षिया कितेंय अणकुसार तुमकां दूख जाल्यार म्हाका येवन सांगा तुका कितेंय गरज पडटा म्हाका तिडशिया आनी सांगाता मेळून खूब सभा बांदया आनी आमी हांगासर माया मोगान एकवटान जियेवन आमच्या अक्रिस्ती लोकांक आमी बरी साथ सावया आनी तांकां जेजूची वळख चड मापान घेवंक आमी प्रयत्न करी जी आशा पसून उलो आनी तुमकां ह्या म्हाका पिरगजकारां म्हाका स्वागत करूंक आयल्यात आनी सिद्धगड्डे पिरगजकारांक म्हाका पावूंक आयल्यात आमच्या सिद्धगड्डे पिरगजेच्या विगाराक एलियास डिसोजा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा थोड्या दिसां पयलीं ह्या पिरगजेक भेट करूंक आयिल्लो हांगा देखपाक एडविनान हांगा केल्लें काम हांवें पळयलें जायतीं मिनातकान हॉल बांदला आनी हॉलाचें रेजिस्ट्रेशन काम जाती आसा म्हूण सांगलें फातिमा माय आमकां आज कोबी सभेचें फेस्त सभा अवकार बरी कोबी सभेची माता फेस्त करतना बरी माय आमकां सर्वांक राखूं दी सांबाळूं दी आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून हांव मागता परत तुमकां देव बरें करूं